ट्रॅफिक पुलिसा कडल्यान वारंवार फोर व्हीलर आणि टू व्हीलरांक पार्किंगा वयल्यान तालाव दिल्लो वता म्हूण कुडचडे शारांतल्या लोकांनी खंत उक्तायला। चालकांक त्रास जाता देखून पार्किंगाची व्यवस्था सुरळीत करून दिवची म्हूण सगळ्यांची मागणी आसा। त्याच प्रमाण दुकाना समोरचे लोक दिसभर गाडयो पार्क करून दवरता तांची ट्रॅफिक पुलिसांनी वा नगरपालिकेन कारवाय करची अशी मागणी लोकांकडल्यान केली वता। कुडचडे काकोडा नगरपालिके एरियेक भितर बाजार एरियेक भितर जे पार्किंग सिस्टम आसा ते पार्किंग सिस्टमा लागून आयज लोकांक जे आसा ते ट्रॅफिक सेला कडच्यान तालाव येता हेजे कितें तुमी हें केल्लें आसा प्रोविजन? एक्चुअली हांव ट्रॅफिकाची कांय चूक म्हणटा, कित्याक मेन म्हणल्यार जो कंजेशन जाता पार्किंगाक लागून आनी जितले जे कोण कामाक वता पळय सकाळ फुडें ते मेन म्हणल्यार येवन थंय गाडी पार्क करता, सकाळ वता ते सांजचे येता। आनीक मेन सांगपाची गोश्ट म्हणल्यार आमचे पे पार्किंग जे आसा ते ऑलरेडी सगळी कडेन जाल्लें आसा, मेन फॉर्मेलिटी सगळी जाल्ली आसा। फक्त उरलें कित्याक लागून आतां आमी सिवेजीचें काम आसा, हॉटमिक्स जेन्ना जातलो मार्किंग करतले आनी तेन्ना मागीर आमकां पे पार्किंग बोर्ड येतले आनी आमी ऑलरेडी फी सुद्दां आमी फायनलच केल्ली आसा, 20 रुपया 10 रुपया अशें करून आमी तो ऑलरेडी फायनलच केल्ली आसा गाडयांक आनी बायकांक। सो तेन्ना तो सुरळीत जातलें। आतां 20 रुपयान तुमी बायकां किंवा फोर व्हिलरांक केलं पळय, दिसभर जे लावन वयता, सकाळचे लायता ते रातचे घेवन वयता, हेंचे खातीर कितें वेगळो कायदो आसतलो? ना, तांकां वेगळो कायदो आसतलो। इवन तो शॉपकिपरां सुद्दां सपोज शॉपकिपर ज्या दुकानां आमकां तांगे पार्किंग आसा तांकां आमी एक हें आसतलें, तांकां एक गाडी तांकां दवरपाक मेळटली चड करून अशें आमी डिसिजन घेतिल्ली तेन्ना। सो बाकीचे कोण दवरता तांकां पयलीं 3 वरां खातीर अमकी रेट आसतलो, मागीर जे कंटिन्यू करून दवरता तांकां मागीर तो रेट लागू जातलो हाजो पे पार्किंगाचो। कित्याक लागून म्हणटा सीपी की इनोसंट मनशाच्या हांगा तालाव पडटा, हेजेर तुजें कितें आसा? इनोसंट म्हणल्यार मागीर तांकां खबर आसना न्ही कोण ते बाबडे वता ट्रॅफिक आपले कायद्या आवडली, तांकांय बीन खंय ते बांद दिल्लो आसता, तांकांय बीन फाल्यां खंय कोण बोट दाखोवपाचें आसता म्हूण ते बाबा पार्किंगाक नो पार्किंगाक गाडी दवरली आनी सपोज बाजार करपाक गेलो। एक्चुअली आमी ते आमदारान हांगा लक्ष घाल्लें आनी आमदारान तितली कुडचड्यार पयलीं जितली तालां पडटाली पळय ते तितली खूब कमी जाल्या, कित्याक आमदारान तांकां स्ट्रिक्ट वॉर्निंग दिली, कित्याक आमदारान हेंय सांगिल्लें तांकां आमी ट्रॅफिक सेलूच बंद करता म्हणून आमचो इवन CMाक सांगून। सो मागीर ते खंय तरी आमदारान हांगा तांचेर लक्ष दवरलें आनी खूब म्हळ्यार खूब कमी केलां जे तालांव जे पडटाले। तुमी पळयता आसतले बाजारान रावताले, शिवाई सर्कल रावताले, मागीर सांग्या रोडार ते मदीं रावताले, शिवाई सर्कलार रावताले, पुलार रावताले। सो ते खूब कमी जालां कित्याक आमदारान तांकां स्ट्रिक्ट वॉर्निंग दिल्या कुडचड्यार जे हें येता तितले तुमी ते मातशें कंट्रोल करा, तांकां तालांव दिवचो न्ही म्हणून। सो जे आतां एक येता भायले तालांव जे कोण म्हणटा तो कोण भायले कोण आयलो चुकून तालांव पडलो, सो तांकांय बी खबर आसना न्ही, कोणाक थोडे गाडी नो पार्किंगाक दवरता, थोडे वता, तांकांय खबर आसना थोड्यांक। आतां तुमी म्हणलें पळय सिवरेजी काम जाल्यार रस्ते जेन्ना हॉटमिक्स जातले तेन्ना जे हें आसा पार्किंग सिस्टम ती सुरळीत सद्या तुमी कितें एक्शन बीन घेतले? सद्या म्हळ्यार आमी मेन म्हणल्यार हाका लागून दवरला, कित्याक लागून जे आमी ट्रॅफिक सेला कडेन उलोवन तांचे कडेन एक मिटींग घेवन रिगार्डींग मार्केट एसोसिएशनाक घेवन आमी एक बसका तुमकां आपयता सगळ्यांक एक बस करून ताजेर एक तोडगो काडपाचो एक निर्णय घेता। चवथी बोळान पयलीं मार्केट पयलीं भशेन नासता, सद्याक कितें आसा मार्केटाची परिस्थिती बरी नाशिल्ली, पूण कुडचड्यार ह्या वर्सा जे काम ट्रॅफिक सेलान केलां तें रक्त सोंसपाचें काम केलां सामकें। प्रत्येकाक कोणाक हांगा पार्किंग न्ही, रावपाक सुद्दां दिनाशिल्लें 1 मिनटाक। जर तुवें अशें गाडीन 1 मिनीट दवरून जर देंवलो सुद्दां जाल्यार तुका ते तालांव फोटो काडपाक सामकें एक्सपर्ट म्हणटा कुडचडे ट्रॅफिक सेल, तांकां खंय फोटोग्राफी करपाक तांकां व्हरपाची ट्रॅफिक सेलाक। तालाव येयला कित्याक लागून? सगळें पार्किंगाक लागून तालांव येता, 2 मिनटी बाजारांत गाडी दवरपाक मेळना। सगळे बाजारकार दुकानकार आहाय न्हू, ते आपणा दुकाना मुखार गाडी दवरताय आनी सांजची रातची व्हरताय। 2 मिनटां लागून तालांव दिवन पुलीस वयता, RTO वयता आनी बाजाराचें कोण एक्शन केना। पयलीं चेअरपर्सनान सांगिल्लें कुडचडे काकोडा म्युन्सिपालिटी, पूण तेणें कोणें एक्शन घेतलां, ट्रॅफिक पुलीस कांय एक्शन घेतलें, फक्त तालांव दिताय, डायरेक्ट फोटो मारताय व्हरताय आनी तालांव धाडटाय घरा कडेन। पार्किंग सिस्टम जावपाय म्हणटो, पार्किंग सिस्टम बरी जावपाक जाय, कांय सिस्टम ना कुडचड्यार, कोणा पळयना। नमस्कार, आमी कुडचड शहरां भितर आसा आनी कुडचड शहरांत जर पळयत जाल्यार तालावाचें सत्र जें आसा ट्रॅफिक सेला कडच्यान वारंवार येता दिसान येता, अनेक लोक जे आसा ते त्रस्त जाल्ले आसा, कारण ट्रॅफिक जे आसा फोटो मारता आनी तालाव धाडटा। आतां तालाव मारपाक सुद्दां एक तेंचेर बी पाळी येयल्ली आसा, कारण दिसभर जर पळयत जाल्यार मार्केटाक जाल्यार रेल्वे स्टेशन ते आमी ओल्ड म्युन्सिपालिटी आसतली किंवा पोलीस स्टेशन ते आमी जर HDFC बँक किंवा ओल्ड प्रशांत थिएटर हेजे पर्यंत गेल्यार दोनी सायडीच्यान गाडी ज्यो आसा त्यो पार्क आसता। 2 व्हिलरा जाग्यार 4 व्हिलर आसा आनी 4 व्हिलरा जाग्यार 2 व्हिलर पार्क करून दवरले आसा। आनी जे भायल्यान जे कोण येता, जे आमी केपेच्यान म्हणत किंवा सांग्यावयल्यान लोक येता तांकां पार्किंग मेळना, ते मेळत तशें लावन वयता आनी हितूंकच ट्रॅफिक जेन्ना भोंवता ट्रॅफिक सेलाचे
पुलीस जेन्ना भोंवता तेन्ना फोटो काडून वयता आनी नक्की तांकां ते इनोसेंट लोकांक तालाव वयता. आतां म्युनिसिपालिटीच्या नगरपालिका कुडचडे काकोडा हेजो CP जो आसा प्रसन्ना बेंडे हेजे कडेन सुद्दां ह्या विशयाची आमी चर्चा केली. तेणी सांगलें आसा की हे पार्किंग जे आसा सकाळचे लोक ट्रेनीर जे वयता ते सकाळची पार्क करून वयता. दिसभर गाडी ज्यो आसा त्यो गाडयो ज्यो पार्किंग लॉटांक भितर उरता. तशेंच जे बाजारकार आसा दुकानवाले ते आपली गाडी 4 व्हिलर आसा त्यो सकाळची लायता आनी जेन्ना दुकान बंद करता सांजचे तेन्ना ते घेवन वयता. पूण अशें जाता तर भायले जेन्ना लोक येता भायले जेन्ना 2 व्हिलर आसा जाल्यार 4 व्हिलर जेन्ना येता तेन्ना तांकां पार्किंग मेळना आनी ते खंय तरी रस्त्याचे सायडीन पार्क करता आनी अशे टायमार तांकां हे तालाव येता. आतां हे तालाव जर कमी करतलो किंवा ट्रॅफिक सेला जर हे करतलो जाल्यार ह्यो ज्यो ऑलरेडी दिसभर पार्किंग गाडी आसा तेंचे कारवाय जावपाक जाय. ट्रॅफिक सेलान ह्यो दिसभर गाडी उरता हेजे खंय तरी चर्चा जी आसा नगरपालिके कडेन करपाक CP प्रसन्ना बेंडे कडेन करपाक आनी संयुक्तरित्या बैठक घेवन मिटींग करून ह्यो ज्यो पार्किंग दिसभर आसा तेंचे खंय तरी एक्शन जावपाक जाय. जेन्ना विनाकारण लोकां जे इनोसेंट लोकां जेन्ना जे तालाव येता तेन्ना लोकांची बीन मानसीक परिस्थिती हालाक जाता. कारण डॉक्टर आसले कारणान लोक थंय एक 5 मिनटां खातीर 10 मिनटां खातीर गाडी पार्क करता नक्की तांकां तालाव येता. अशें जावपाक जायना. आमी आतांच कौस्तुभ भिसे हेजे कडेन सुद्दां उलयल्या तेणी सुद्दां सांगलें आसा आपल्या 2 मिनटां गाडी जी रस्त्या सायडीन आहली आनी ताका लागून ताका तालाव येयल्ले आसा. आमी एक सिरील जो आसा त्या सिरिला कडेन सुद्दां उलयले. अशें लोकांच्यो हजारांनी कंप्लेनी ज्यो आसा ते कुडचडे मार्केट आसा. आमी सगळो दोश जो आसा तो ट्रॅफिक सेलाक दिना पूण ट्रॅफिक सेलान सुद्दां आयडेंटिफाय करपाक बाबा हो मनीस कित्याक गेला कित्याक हांगा रावला हें मेन कळपाक जाय. कारण हेजे पयलीं सुद्दां निलेश काब्राल आमदार आसलो मंत्री जेन्ना आसलो तेन्ना तेणी ट्रॅफिक सेलच आमकां कुडचड्या नाका म्हणलो. कारण वारंवार लोकांक जे तालाव येताले 4 रस्त्यांनी किंवा शिवाजी सर्कल किंवा आंबेडकर सर्कल किंवा ह्या सायडीन गेलो जाल्यार सावड्डेच्या पलतडीन पुलाक तशें मार्केटाक हे तालाव दिवपाक रावताले. पूण तेजे नंतर खंय तरी तालाव कमी जाले. पूण आतां जर पळयत जाल्यार मार्केटाक ज्यो पार्किंग गाडी करता तांकां तालाव वयता आनी लोकांक त्रास जाता. दोतोरागेर सुद्दां येयले मेडिसीन सुद्दां घेवपाक मेडिसीन स्टोरार रावले तेन्ना तालाव येता. म्हणल्यार जे लोक दिसभर दवरता तेंची कांयच एक्शन जायना. म्हणटकीर जे इनोसेंट लोक 1-2 मिनटां खातीर दवरतात तांकां तालाव येता. हें जावपाक जायना. आनीक ट्रॅफिक सेलान हें सगळें आयडेंटिफाय करून तालाव दिवचे न पेक्षा ट्रॅफिक सेल जे त्रास करता लोकांक ते 4 व्हिलर किंवा 2 व्हिलर हांगा जे चालक आसा ते खरें नाहक त्रास आनी तांकां राग जो आसा तो येयल्लो आसा. इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान उलयता आसतना तेंच्या इन गोवा कडेन सांगलें आसा की कशे पद्दतीन ट्रॅफिक सेल जे कुडचडे आसा ते हांगा मानसीक त्रास हे करता. आतां सरकारान किंवा जो RTO इवन RTO सुद्दां आमी पळयता केपेंच्या RTO वयता गाडी पार्क केला तेंचे फोटो काडटा तांकांय तालाव येता. म्हणून सरासरीक बाजार सद्या थंड पडलेलो आसा. कुडचडे बाजाराचें मार्केट सद्या ना आनी अशी परिस्थिती ही तालाव येवप हें सारकें ना अशें लोकांचें म्हणणें आसा. म्हणल्यार हेजेर सविस्तर चर्चा करून एक तोडगा काडपाची निश्चित गरज आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.